Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. ह्यो जो पेटिशन आसा फ्री गोवा फ्रॉम इंडियन इन्वेजन अँड इट्स कंटिन्यूड इलिगल ऑक्युपेशन अगेन्स्ट UN रेझोल्युशन तो केला मिस्टर अंतासियो लोबो आणि ह्या पेटिशनाक सायन केला 3,800 लोकांनी. येयला इंडिया तोडपाची गजाल फुडें हितून खूबशी अशी गजाली तेंच्यांनी बरयला. अरावंड 35 पेजी आसा जी तेंच्यांनी बरयला की कित्याक इंडिया आणि गोवा कित्याक फ्रीडम मेळपा जाय आनी दॅट टू फ्रॉम इंडिया. जो इंडियाचो अखंड पार्ट आसा गोवा तितून ते फ्रिडमाचें उलयता. आतां हे जे लेटर आसा हे जे पेटिशन आसा ते कोणाक वयता फ्रॉम युनायटेड नेशन सेक्रेटरी अँड UN रिप्रेझेंटेटिव्स ऑफ द फॉलोइंग नेशन. कितली कंट्री आहा. इंडिया इलिगली इन्वेडेड गोवा क्लेमिंग इट्स इंडियन टेरिटरी. इट इज अ इंडियन टेरिटरी म्हणटा ते त्या पेटिशनान. आणि ऑन दीस बेसीस दे आर सेईंग दॅट गोवा शूड बी फ्रीड. दे आर टॉकिंग अबाउट फ्रीडम ऑफ गोवा फ्रॉम इंडिया. थर्ड पॉइंट म्हणटा गोवा वॉज नेवर डिपेंडंट ऑन इंडिया. पॉइंट 20 म्हणटा बिहाइंड द वायलंट ऑक्युपेशन ऑफ इंडिया स्टँड्स द इकॉनॉमिक इंटरेस्ट एज गोवन्स एक्सपोर्ट ऑफ आयर्न विल इयरली एड 250 million. Goa being an illegally occupied territory by India cannot be treated with other Indian states to allow Indians to freely buy land, occupy land, freely settle in India and live in Indian slums for Indian political class to outnumber the Goan votes and devastate Goa. So broken promises of granting special status आणि ह्याच्या खातीर जर कोण तुकडेकर म्हणटा गोंयचो स्पेशल स्टेटस मेळूना म्हणून जर गोंयचो तुकडो कर इंडियेचो तुकडो कर कोण म्हणटा जाल्यार इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. इट इज नॉट एक्सेप्टेबल बाय एनी इंडियन. तुमकां हांव सांगपाक सोदता की आमी सगळे भारतीय एक युनायटेड रावतले ह्या इशूचेर. हे आमी जे लेटर आसा ते सगळ्यांक बरयला. डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस, द गव्हर्नर ऑफ गोवा, चीफ मिनिस्टर, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, फॉरेन अफेअर्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया, डिफेन्स मिनिस्टर, होम मिनिस्टर. तेजेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन डिमांड केला, FIR डिमांड केला आणि इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें. आणि बेगीनच्या बेगीन जो आमचो इंडियाचे जे हायर ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी हितून लक्ष घालून तो प्रॉब्लेम कितें आहा तो काबार करून सॉल्व करपाचो म्हणून आमचे फुडले जे कितें स्टेप्स आसतले ते त्या डायरेक्शनान आसा.